त्यांनी स डिमांड दवरलेले. ओके. आमदार त्यांचो आमी सगळे टॅक्सीकार येयल्ले. स डिमांडांतले 5 डिमांड ऑलरेडी सरकार एग्री जालो. ताजे ते सगळे डिमांड सोडोवपाक आनी करपा खातीर तयार आहा. 6 डिमांड त्यांचो गोवा मायल्साक थंयचे काडून उडोवचे म्हणटात ते एग्री जावंक ना आनी सरकार त्या विशयाचेर एग्री जावचो ना. ताका त्या पॉलिसी भितर म्हणजे आतां गोवा मायल चालू जाला गोंयांत आनी तो गोवा मायल बऱ्या पद्दतीच्यो सर्विसीस दिता. सरकारान भितर कांयच इन्वेस्ट करूंक ना. वयल्यान तेंच्या कडल्यानूच GST येता म्हटल्यार जाता. ताज्या खातीर हांवें ताका सांगलां आयच्यान स्ट्रायक तुमचो सोंपयात. कारण 6 डिमांडाचे जर 5 डिमांड सरकार एग्री जाता आसत ताका कावंटर दिवपाक जाय. तेंच्यांनी क्लोज करपाक जाय. सर पूण गोवा मायल्साचो थंयसर कावंटर आसा तो काडचो असो डिमांड आसा. एग्री जालें अशें ते एग्री जाल्यार स्ट्रायक विड्रॉ करता ते. म्हाका तरी सांगला तेंच्यानी एग्री जाल्यार ते. त्यांनी सुद्दां सांगलें स्ट्रायक फॉलो करचें. हांव कितें करूं.